सामकी पुला गरज आहा कोण भंय दिसता म्हळ्यार करता कितें वचोन तरी जाय बंद ना जाल्यार आतां घड्या बांदून थंय इतली पळय आतां कमीत कमी 2-3 किलोमिटर सकयल आमी हाडटा ताका आनी येवच्या पुला ह्या लांकडा पुला वयल्यान ताका आमी हॉस्पिटलांत व्हरता आमकां कोणूच एक आमदार वचून आमकां पळयना न्हय एकच भुरग्यांक शिकोवपाक त्रास जाता मरे गोवा 365 चो कॅमेरा आयज तुमकां दाखयता सांग्या बनकलवाड्याची ही गाथा। फाटली 50 वर्सां जाली बनकलवाड्याच्या लोकांक गांवांत वचपाक सादो एक पूल बांदून दिवपाक शकले ना हो सरकार। म्हणून लोकांनीच निश्चेव करून लाकडी साकव बांदलो। एका रानान जोडपी होच एक आदार। राजकारण्यांचे कितें इलेक्शना वेळारच येवन भागवतात ना जाल्यार 5 वर्सां तांचो आदार मेळना। आमदार तर गरिबांकय पळयना खंय। गोंय सध्या उदरगतीच्या काळान नेटान पावला मारीत आसा खंय। सगळ्याक पळयत थंय व्हडले व्हडले रस्ते पळोवपाक मेळटा पूण खरेंच हो विकास गांवांनी पावला? सांगे बनकलवाड्यार सारको पूल नाशिल्ल्यान लोकांचे हाल चल्ल्यात। सरकारी मजत नासतना गांवच्या लोकांनी फाटली कितलीशीच वर्सां जाली स्वताचे पयशे मोडून तात्पुरतो लाकडी पूल बांदलो। दुयेंतींक लेगीत फाटीर मारून पूल उपचो पडटा। कुशावती न्हंयेंत हुंवार येता तेन्ना हो तात्पुरतो साकव खूब धोक्याचो थारता। आनी कितलो तेंप हो पूल ह्या नाजूक जाल्ल्या झाडांच्या आदारान निमून आसतलो आनी कितले पिळगेन हो वनवास सोंसपाचो? आमदार करता तरी कितें? खरेंच आमदाराचें लक्ष ताच्या मतदारसंघान आसा काय ना? तुमीच पळयात आनी थारायात। लांकडा पुला वयल्यान एक मरे ते पूल आमकां कोणूच एक आमदार वचून आमकां पळयना न्हय तो प्रसादान म्हणा आपण आनी कांय ना म्हणा 10 फावट मारले हो तर आमकां कांय सांगना। मत घालतना आमी आमगे घरांची विशय मत घालता ताका ह्या हेका सुभाष पवार ना आमकां दोळ उत्तम पळयना तो गरिबांक पळयना तो मत भाटकारांक पळयता बरें ना जाल्यार कितें करून व्हरता मरे एकामेकाक फाटी मारून कालचो आतां उदक सोडून आहा ताका काल 3 फावटी वयलो पळय सोमारा वयलो मरे मंगळार वयलो बुधवार वयलो जिमांक तें बंदार पळयता ते वटेन त्रास आसा। आतां हेका पळय 7,000 घातले हांवें मानाय हाडून हे तोणे मरे विकती घेवन घातले फॉरेस्ट मारून दिना न्हू ते बांदले। आतां हें कितें आतां अमने एकल्यान आतां घर बांदपाक मुगार बी केला म्हळ्यार तशें पयलीं आहलें 7 घरां मरे तशीं घरां वाडटालीं ती म्हळ्यार एकच भुरग्यांक शिकोवपाक त्रास जाता मरे। आतां इस्कॉलांत धाडटा हांगा आतां सकाळ फुडें येवचें पडटा आज दनपारां येवंक ना आज म्हणटा उदक येयल्यार कमी आहा हें सगळें बरोत वयता मोठो जाग जाल्यार सामकी पुला गरज आहा करून दित जाल्यार पूल जर तेज्यान करून ना जाल्यार आनी रस्तो केला आमी पूण त्या रस्त्याक ह्या पुला फायदो त्या रस्त्याक चड पयस नासतले कळ्ळें तुका चड म्हणल्यार हिंग समज एक कोटी गेले थंय 2 कोटी घालचे पडटा रस्त्याक साकवान भंय दिसता म्हळ्यार करता कितें वचोन तरी जाय आनी म्हणल्यार पांयान जायना कशे त्रास काडटा तो देवा गड्या बघून आतां 50 वर्सां जालीं आतां मरे तो रूप मरे मोडले जाल्यार आनी उपाय कांय ना येता हो मोठो रूप त्या रुपाचे आतां टेबल घालून बांदला आमी आतां 15-20 वर्सां जालीं ह्या लाकडाचो पूल घालता आमकां भरपूर त्रास जाता कित्याक पळय कितें तांदूळ जावं कितें सामान व्हरपाक कितें आमकां घरांत जें सामान पळय जाय पळय न्हू तें पुला वयल्यान व्हरचें पडटा त्रास खूब पडटा आनी कोण बरो जाणटेलो जावं जाणटे बारके भुरगीं जावं कोण बरें ना जाल्यार बी आमकां ते घरार मारून हाडून 108 घालचें पडटा रस्त्यार मेन हायवे आमी आमदाराक सांगलेलें म्हळ्यार आमदार ते कानामुखार घेतना आतां आमदार म्हणटा कितें इतले रस्ते इतले फोंड येयला तितले फोंड येयला म्हणटा खंय आमकां गरिबां सारक्या पळयना ते बंद ना जाल्यार आतां घड्या बांदून थंय इतली पळय आतां कमीत कमी 2-3 किलोमिटर सकयल आमी हाडटा ताका आनी येवच्या पुला ह्या लांकडा पुला वयल्यान ताका आमी हॉस्पिटलांत व्हरता 108 मारून रस्त्यार येवचें पडटा आमकां हांगा हायवे आमकां सापो घालपाक एक 7-8 दीस तरी जाय आमकां आनी मानाय सोदचें पडटा लाकूड मेळना तर रानांत फॉरेस्ट त्रास करता आमकां कित्याक मोठे कितें मारून हाडून घातले जाल्यार
तेय त्रास करता. भुरग्यांक पळय सकाळ वयल्यान पयले वाटेर घालचे पडटा, बसीचेर घालचे पडटा, परतून दनपारां हाडूंक येवचें पडटा तांकां. कित्याक तांकां हाडले शिवाय कित्याक भंय आसता न्हू, कितें पडत बारीक भुरगीं न्हू ती इस्कॉला वचपाची, पूण तांकां हाडपाचें व्हरपाचें काम आमगे दनपारां एक मनीस आसता चालू. आमी कितें म्हणटा, आमकां एक बारीकसो पूल असो बांदून दिवचो, कित्याक एसटीच्या भुरग्यांक कित्याक गव्हर्मेंटान मातशें हेल्प करता, इतलेंच हांव मागता. गिमाक बांदून दिवचें म्हणून. गोवा 365 खातीर समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.